हाय गुड इवनिंग गायज वेलकम बॅक टू द न्यू ब्लॉग आणि तुमकां सगळ्यांक चवथीची उनुनीत परबी आयज चवथीचे एक दीस पयलीं ब्लॉग शूट करता कारण आमी डेकोरेशन करपाचें चिंतलेलें आनी तें बी लास्ट मिनिटाक सामकें बट आतां तें पळोवया डेकोरेशन खंय पावलां कितें जालां तें आनी आयज भरपूर कामां आसा डेकोरेशन कंप्लीट जावपाक जाय प्लस आमकां आयज गणपती हाडपाक जाय कारण ह्या फावटी आमी गणपती दुसरे कडेन सांगला सो हाडटा म्हटल्यार फाल्यां काय पॉसिबल जावचें ना सकाळीं हाडपाक आनी मेन काम आसा तें म्हणजे माटोळी बांदपाचें आनी आतां तुमकां दाखयता डेकोरेशन खंय पावलां कितें तें कोण सारकें पेंटींग बी खंय पावलां तें दाखयता तुमकां पेंटींग काम चालू आसा तें हांगा आनी हेका पळया हेका इसको देखो ए ब्राउनी ब्राउनी गे यो खबर ना डेकोरेशन केन्ना कंप्लीट जातलें चवथीक आयज जातलें चवथीक कलर मारून आयज जातलें चवथीक गो नवो पेंटर येयला आमच्या वांगडा आतां हांगा थोडो कलर करून दवरला आनी हांगासर करपाक जाय आमकां वॉटरफॉल सो हांगा फूल असो वॉटरफॉल येतलो टेबल थंय शिफ्ट जातले हे आतां इतलें काम उरलां हांकां सगळ्यांक कलर करूंक जाय हे उरलां कलर करपाचें तुमची तयारी खंय पावला तें आमकां सांगा ऑलरेडी सगळ्यांची तयारी चाला आसतली आमची जावपाक मातसो टायम लागलो कारण आमी प्लॅन करूंक नासलो की आमी डेकोरेशन बी कितें करतली म्हणून मागीर आसता न्हू थोडे लास्ट टायमाचेर येता आनी मागीर हें करया तें करया म्हणटी अशें आसता सो आतां मागीर एक आमकां रील गावली इंस्टाग्रामाचेर सो ती रील पळोवन आमी अशें ठरयलां की कसो एक वॉटरफॉल करपाचो बारीकसो आनी बारीकशें एक डेकोरेशन करपाचें सो पळोवया कितें जालें व्हिडियो पळयत राव तुमी तुमकां कळटलें सो आतां बेजिकली पेंटिंगेचें काम सुरू आसा तुमकां मागीर आयज एक्चुली कितें आसलें म्हाजो प्लॅन आसलो ऑफिसान वचोन 4 सराक सांगून भायर सरपाचें म्हणून बट सरान म्हाका सांगलें 12:30 कॉल केलो आनी एक मेल घालपाची आसली ती मेल घाल आनी यू कॅन लीव फॉर हाफ डे आनी टायम वेस्ट करिनासतना सो हांवें तें लॉक मारलें आनी हांव घरा पावलें रोकडेंच 1:30 वरान आयज घरा हाफ डे सो आतां हांगासर मम्मीगेर थोडी तयारी करतलें आनी मागीर घरा वयतलें सांजचें थोडी आमची शॉपिंग उरला ती आनी म्हाका दिसना आयज कंप्लीट जातली कशी हेंचें काम उरलां तें पळोवन स्टील लेट्स सी वॉट हॅपन्स अहेड च्या दिसा खातीर तरी तुमकां फक्त डेकोचें पळोवपाक गावतलें मागीर गणपती हाडपाक वयता ती व्हिडिओ घालपाक गावता जाल्यार पळयता तो घेवपाक गावता जाल्यार नाजाल्यार मागीर गणपती घेवन येता आसतना घरान भितून घेता तेन्नाचें हें करपाक गावतलें पळोवया कशें कितें जाता तें सो टील दॅन स्टे ट्यून गायज स्टॉक येयला बाणांचो गांवठी बाण हाडल्या आपण ओपन करू रे ओपन कर मरे मातशें विराज बोलो ऑलच ब्लॅक जाल्लो तो अरे ओपन कर कितले हाडला रे 1100 रुपयान 50 हाडला 1100 रुपयान 50 आनीकूय येवपाचो हा स्टॉक पळोवया आनी हां फूल पावर मजा येतली म्हणून चवथीक ते जाला काय जायना मरे तो ओपन बी केला आयज रातचो एक मारया तर आमच्या दवरता आयज
इसको बोलते हैं गावठी बाण. चौथीक मजा येतली. घे रे धाप. पेंटिंग पळया खंय पावला ते. 2-3 उरला आहे पेंट करपाचे आणि मागीर बारीक बारीक ते आहा. डॅन पेंटिंग इज डन मित्रांनो. पेंटिंग इज डन. कर्टीन हे तोंडाक कितें आला खबर ना. ओदोच्यान कितें ते कितें बडबडटा. बाणांक माड खंय आनी आतां कर्टनांक कर्टीन खंय. ब्लॉगर आणि काय ना फक्त अगो पॅकिंग रोल तो शिपरान इतलें तो पेंट मारून येतालो तो फुगलो. processing.
टेन्शन कांयच म्हाका कांयच समजना कशें कितें तें आतां तो बाण मारपाक वयता खंय आतां आमी चिंतला पयलीं गणपती हाडूंक वचपाची ना पयलीं शॉपिंग करपाक वयता थोडे कितें कपडे उरला सामान तें घेवपाक वयता येता आसतना गणपती हाडटा आनी मागीर तुमकां फुडें कंटिन्यू करता नागा कोण दिस इज पाली आज आमी गणपती हाडपाक वयता दिस टायम आय एम देर नागा खबर नाही वॉटरफॉलाचे कितें हाडले ते यस या थोडीशी गाडवा चिडवा खंय आता कितें सुरसुरीला वयता परी दिया दी पळय दाखय पळय होय मरे ते घाल मातशें आता सुरसुरीला बाबाक गणपती हाडपाक वयता आमी लेट जातलो एक 8 बी जातली घरा पावता म्हटल्यार बान्या वयता मग बान्या बान्या वयता आयकत तर आमी आतां गणपती हाडपाक येयला आमचो व्हरपाक आतां पळोवया हांगा कितलो ह्या पावसान आतां कसो कितें गणपती व्हरपाचें आनी कितें कांयच समजना हांगा एक सकयल देवूळ आसा गणपतीचें ह्या पावसान गणपती हाडपाक मातसो प्रॉब्लम जालो ह्या फावटी कापेक बी धापून ते हाडटले कशें तरी परी कितें म्हणटा पयलो मगो देव ओके देवाची मूर्ती सध्या घेवनूच हांव बसला आयज म्हाका ह्या फावटी चान्स गावला देवाची मूर्ती घेवन घरा वचपाक सो लेट्स गो होम गणपती बाप्पा अभी मेरे साथ है हम दोनों पीछे बैठे हैं अभी घर जा रहे हैं फाटल्यान हात घातला मगो हय